नमस्कार। गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल 2024 हो कार्यक्रम हो एक इव्हेंट गोंयान यंदा पासून सुरू जाता आणि हो इव्हेंट गोंयचो आध्यात्मिक चेहरो स्पिरिच्युअल चेहरो जगासमोर व्हरपा खातीर आयोजीत केल्लो आसा। तुम्ही सगळ्या गोंयकारांनी आज पर्यंत ही आध्यात्मिकता जपोवन दवरल्या। ती आध्यात्मिकता जगासमोर व्हरपाची आयज खरीच गरज आसा आणि त्या खातीर गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल ऑर्गनायज जाल्लो आसा। येत्या 14 तारखेक नार्वेच्या सप्तकोटेश्वराच्या मंदिरात या गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवलाचे उद्घाटन जातले, शुभारंभ जातलो आणि 14 तारीख ते 18 तारीख पर्यंत विविध अशा प्रकारचे कार्यक्रम जे आसा ते ऑर्गनायज केल्ले आसा। आमची जी पुरातन स्थानां आसा तेंचे दर्शन, आमची जी संस्कृती आसा तेचें दर्शन, आमचे जे बीचीज आसा तेंचे बरें दर्शन, आमच्या गोंयांतली जी संस्कृती आसा भगवद्गीता पाठ, त्याच्या नंतर म्युझीक गोंयचें ओरिजिनल म्युझीक ते सगळे गोंयान प्रेजेंट जातले बिचाचेर। आणि ह्या कार्यक्रमाक तुम्ही सगळ्या गोंयकारांनी आपलो वो चेहरो जगासमोर हाडपा खातीर तुम्ही सगळ्यांनी भरभरून यश दिया, भरभरून सहभागी जाया। कित्याक खूब वर्सां जालीं आमचे खरें रूप जगासमोर येवंक ना। ते हाडले जाल्यार गोंया म्हणजे भोगभूमी, गोंया म्हणजे ड्रग्सची भूमी, गोंया म्हणजे नाका नाका जाल्ले विकारी आनी बिभित्स प्रकार म्हणजे गोंया अशें जे लोकांक दिसता ते कोणी तरी पुसून काडपाक जाय। ते पुसून काडपाचो संकल्प जो आसा तो जाल्लो आसा आणि आता प्रभू रामाची स्थापना ह्या देशान जाल्ली आसा, तर आमी आमकां पुनर्जागृत करपाची गरज आसा। म्हणून हो गोवा स्पिरिच्युअल फेस्टिवल 1000 पेक्षा जास्त तरुण ह्या आमच्या गोंयचो चेहरो मोहरो बदलपा खातीर आणि आध्यात्मिक चेहरो स्पिरिच्युअल चेहरो वो जगासमोर व्हरपा खातीर थंय तुमकां समर्पित जाताना दिसतले। तुम्ही सगळ्यांनी 17 तारखेक आणि 14 तारखेक उद्घाटनाच्या कार्यक्रमाक आणि 17 तारखेच्या मिरामारच्या बीचार भव्य प्रोग्राम जातलो। हजारो लोक येतले, तुम्ही येवचे। देव बरें करूं। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.